हय कितें म्हणटा कितें सांगपाचें तुका हे नव्यानाचें आनी हेस्ताचें अच्छा तर आयज सांगे 6 वरांचेर मीस आनी ताचे उपरांत माडी आसा फाल्यां सावन नोयनां स्टार्ट जातात म्हणटच मिसाची मांडवळ अशी आसा प्रत्येक मिसा उपरांत 15 मिनट अंतर दवरलेलो आसा सकाळची 5 मिसां आसतात 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजेची 3, 3:30, 5 आनी 6:15 सदांच सांजेचे 6:15 मास पळय आसा मीस आसा ते इंग्लीश भाशेन 3 मिसां दर दिसा डिनरीक्स दिलेली आसा 8:30, 9:45 आनी 5 3:30 मीस केंद्रांक दिलेले आसा 26 पेकोवणेचो दीस म्हणून दवरलेलो आसा तो सांगे 3:30 वरांचेर मागणे ताचे पासून आसतले आनी हे भाशेन ताचे बरोबर आमी तांकां जाय जाल्यार तांच्यान पासूय घेवंक जाता आनी पास घेवन येवंक जाता 27 अंतरधर्मीक मेळावो आसा 9:45 स्टार्ट जातलो आनी ताचे उपरांत एक मीस आसा ते भायर बरें म्हणटच 29 पाद्री पासत मीस आसा 3:30 वरांचेर आनी आयतारा दीस म्हणल्यार हितून 11 तमीळ भाशेन मीस आसा मागीर 12:15 मलयाळम आनी 2 स्थलांतर आसा पळय म्हणजे मायग्रंट्स तांचे पासत मीस आसतले आनी ते हिंदीन दवरलेले आसा पुर्तुगेजीनूय मीस आसा ते 2 तारखेक दवरलेले आसा 11 वरांचेर आनी त्या दिसा ते पांय वाटेन कोल्हापूर सान मागीर महाराष्ट्रान सान कर्नाटका सान बेलगांव सान ते पांय वाटेन येतात हांगसर तांचे पासत मीस आसा 12:30 तांचे पासतूय बंदोबस्त केलेली आसा फेस्ता दिसा लोक हांगसर खूब आसता रातचो येतात ती आनी तांकां बेगीन सुमांक घेवन 3:45 तांचे पासत एक मीस दवरलेले आसा उपरांत 5, 6 आनी 7:15 7:00 आनी 8:30 मीस आसा परबेची मीस 10:30 आसा आनी येजमान त्या मिसाचे आसतले आमचे आदारी बीस साहेब सिमियांव पिरुकासांव फर्नांडीस मागीर ताचे उपरांत एक 12:30 मीस दवरलेले आसा कित्याक खूब फावटी तांकां येवंक जाय मिसाक पूण पावना ताका लागून तें दवरलेलें सांजेच्या दिसाक 3:30, 5 आनी 6:15 मीस आसतले ह्या दिसांनी सदांच आमी सगळ्या लोकां पासत मागता आनी तांचे पासत म्हणल्यार प्रार्थना करता म्हणटच सकाळी सान 5 सान 6 पर्यंत पवित्र बोजोण आनी तांचे पासत मागणी आसतली त्याच बरोबर आमी हें करतल्या तिर्सूय करतल्या म्हणटच आमचो ग्रोटो पळय आसा तिजो सगळो तेर्स स्टार्ट आसतलो ह्या लोकां पासत हे भाशेन ही सगळी मांडवळ केलेली आसा ती आतां म्हणल्यार हितून आयजथान सगळें थरार पडटलें आनी मागीर आमी म्हणल्यार हितून हो विशय ह्या नोयनाक दवरलेलो आसा नोयना फेस्ताक बोरमासो आमकां फटय ना देखून सांत फ्रांसिसाचे देखीन बोरमाशाची यात्रेकारां जावया हो विशय दवरलेलो आसा फेथ डज नॉट डिसअपॉयंट अस हेन्स लायक सेंट फ्रांसीस झेवियर लेट अस बी पिलग्रिम्स ऑफ होप आनी हांव आडयतां की दर वर्सा लोक हांगसर भरपूर भावार्थान येतात खूब मिलाग्री तांच्या जिवितान घडलेली आसा आनी दिनवासूंक येतात आनी हे भाशेन आमी आमचो भावार्थ खोलावन आमी सगळ्या लोकां पासत मागत रावया ही म्हजी एक विनंती आसा देव बरें करूं हांव सांगिस्तांव गोंव जेजू बाजिलिका 16 वर्सां जालीं हांव सांगिस्तांव हें म्हाजें 16वें फेस्त 2 एक्सपोजिशन हांवें केली आनी हें
17वें फेस्त करता. हांव रावतां आजून सकाळीं 5 येता आनी दीसभर काम करता. बोन जेजू बाजिलिकांत हांव आजरांनी लोक येता आनी तांकां पळयता आनी इगोर्जेचें कामाक सगळें काम वांटो घेता. कितें करूंक जाय ह्या बोन जेजू बाजिलिकाचो हे बॉडीक लागून आजरांनी लोक येता. ते पासत आमी तांकां खूब वावुरतात आनी आतां फेस्ताच्या आनी आतां आयज नोवेनाचो दीस पयलोच माडयेचो. आयज माडी ह्या 6 वरांचेर मीस आनी माडी उपरांत माडी. आजरांनी लोक येता माडयेक आनी आमचे बाजिलिकाचो रेक्टर फादर पेट्रिसियो तो खूब वावुरता आनी ताका लागून आजरांनी लाखांनी लोक हिंगा येता. तो सगळे टायम बरे भाशेन वागता आनी आमकां सांबाळटा. बरें.